Let us turn to the book of Jude जुडाचे पुस्तकाचेर आतां आमी नदर मारुया from the 12th verse. आनी 12वी ओड आमी पळोवया. These are spots in your feast of love. तुमचे सोबेच्या जिवांक ती एक कांटावलो. When they feast with you, feeding themselves without fear. लॉज नासतना पोटभर जेयता आनी आपणाचोच परामोस कोत्ता. Clouds they are without water, वारें ओडून व्हरता तसलीं उदक नासलोलीं खुपां तीं carried about a wind. वाऱ्या बरोबर वयतात. Trees whose fruit withereth, शरोत कालार पोरया फळां दिनात तसलीं without झाडां fruit, फळां नासतना twice dead, पाळां Plucked सोयत up उमटून by the काडलोलीं. raging waves of the sea, आनी सारकींच मेलेलीं झाडां तीं. foaming out their own shame, तीं दोर्याची नीक उचांबोल जाल्लीं ल्हारां wandering stars, आनी तांचो फेणो म्हणल्यार तांचीच to लोजेची whom is कुतुबां. reserved this blackness of darkness forever. मोळबार फिरतुली नोखेत्रां पोरीं हीं मनशां सासणांक काळखाच्या गिड्ड्यांक कोण तांकां My नेमलेलें dear आसा. friends, my dear friends, तुमी जाणार म्हजे in इश्टानो. the early church, आनीक पयले सोबेंत when they turned from all their old traditions and formalities, religious for ritual, आनी तांणी तांचो पाठ केल्लो तांच्या परंपरा आनी तांच्यो संस्था आसल्यो पळय त्यो and said, only Jesus, only Christ, the Lamb of God, who taketh away the sin of the world. आनी तांणी फकत जेजू क्रिस्ताक जो जावन आसा शेळी ह्या संवसाराचे पाप काडटे ताकाच ताणें यांक मारली. This Savior हो सोडवणदार has died for us and risen again for us. तोच आमच्या पासत मेला आनी पूर्ण जिवंत जाल्लो आसा. He is adequate for all our needs. He is sufficient. आनी तोच आमकां पुरो आमचे सगळे गोरज्यां पासत. So they had love feasts celebrating. आनीक तसलीं पोरबीं थिंगा तर तीं मनयतालीं. See, not these festivals that we have, आतां आमी कोत्ता पळय तसलीं पोरबां न्हू, but पूण feasts where they celebrated the loving Savior. आनी असली परब जंय ते मनयताले मोग सोमयाचो तो. They were not meant for indulging and overeating, आनीक पोट भरून जेवपाक आनी तसलें थिंगासर तें गरज नासली. but पूण there were people of all communities, Greeks, आनी जायते भाशांचे लोक आसले. other Gentiles, Jews, ग्रेक लोक आसले, जुदस लोक आसलेले थंयसर. people who would never sit together and eat आनीक before. लोक जो दुसरे भाशेंचो ते केन्ना एकठांय बसोन जेय नासलोलीं पयलीं. They found a great bond of love that united them. आनी तांकां एक वोट मोगाचो थंयचो तांकां एक वोटान बांदताली. Now, here is a warning. आतां हांगासर एक वॉर्निंग आसा. What is it? कितें काय पळय तें. There are some people who want to come and sit in these feasts of love. आनीक ह्या मोगाच्यो पोरबी आसात पळय थिंगा थोडे लोक येवन बसोंक सोदता. These are spots. आनीक एक खेरीत भाशेची सुवाती थिंगा दवरल्या. And they just come to eat. आनी ते फकत पोट भरूंक जेवपाक येता. They are really clouds that bring no rain, bring no water. आनी असलीं खुपां जे कांयच पावस हाडिना पळय तसलीं तीं मनशां.
They're just carried to and fro of all kinds of winds. आनीक वाऱ्यार हिंगा थिंगा कुपां त्या भाशेची तो लोक They bring forth no fruit. आनीक ती तांच्या झाडांतल्यान कसलींच फळांय हाडिनात In fact, they are withered trees. आनी खरेंपण म्हणल्यार ती मुणांतल्यान उमटोल्या पळय तसलीं झाडां So completely dead, you can say they are twice dead. आनीक दोन पावटी मळ्यान पळय ते अशें म्हणूंक जाता मरण गेली ती झाडां तसलीं ती Sometimes I wonder, केन्ना केन्ना हांव अशें चिंता how is it that the gospel came to India 2,000 years ago? Nearly 2,000 years ago. आनीक सुबोर्तमान सुमार इंडियेक 2000 वर्सां आदीं आयला And how is it that the gospel got confined just to a few people? आनी कशें घडलें काय फकत हो सुबोर्तमान थोड्याच लोकांक कोडेंच तो थिंगाच उरलो As a matter of fact, खरेंपणी पळोवंक गेल्यार if there is a brand of coffee which you enjoy, आनी कसले एक तर कॉफीचे खेरीत भाशे आसत जाल्यार or tea which you like, हांव जोरी कसली एक चाव तुका बरी लागता त्या भाशेची you always tell your friends, तूं दुसऱ्यांकूय सांगतलोय oh, I found this brand, Lipton brand or some brand. हो लिप्टन हो ताज महाल हे कसलें तरी ब्रँड तूं कोणाक सांगतोले ते चायेचे How tasty, कितले बरे पळय how तें satisfying. रुचीक आनीक बरे दादोस खाय दिता Why don't you try it? तुवेंनी ती चाव पिवन पळयची That's what you do with just the tea you drink. आनीक ती चाव तूं पियेताय ताजे विशीं तूं अशें उलयताय So if you find a particular shop which gives you good value for your money, for your clothing, आनी खंयचे एका दुकानाचेर तूं पयशे फारीक करता पळय थिंगा बरी कापडां मेळता जाल्यार what do you say to your friend? तुज्या इश्टांक कितें म्हणटाय Listen, तूं don't get cheated here and there. पळय हिंगा थिंगासोर तूं फटोव नाकाय I found a shop there आनी एक दुकान म्हाका मेवला where you get the finest material at the most reasonable price. आनी बरें लुगोट थिंगासोर म्हाका मेवता आनीक थिंगासोर तें बरें आसा Of पयशे course, when you are enjoying something, you tell your friend. आनी तुका कितें आनंद मेवता पळय तें तूं दुसऱ्या तुज्या फ्रेंडांकूय Or you सांगता even say, come along with me if you're doubting this. तुका तर दुबाव आहा जाल्यार तूं म्हज्या बरोबर यो तूं अशेंय म्हणटलोय Test it out for yourself. तूं पळय थिंगासोर येवन No, this is a normal human behavior. आनी हें चालते मनशाची रीत जावन आसा So I cannot understand how those that said that they tasted Christ, आनीक म्हाका सजमना जी कोणें म्हणलें ताणें क्रिस्ताक चाखला how they kept it to him themselves. जाल्यार ताणें आपल्याशीच कशें दवरलें काय How they built some churches here and there and just sat there like mummies. आनीक फकत ते थोडे सोबा बांदल्यो आनीक पुतले कशे बसले Kottukoni. आनीक ते पुतले कशे थिंगासोर बसून उरले I can't understand that. म्हाका सजमी काय मेवना When I tasted the Lord Jesus, जेन्ना जेजू क्रिस्ताक हांवें I चाखलो wanted to make my friends to taste him. आनी म्हाका जाय आसलें म्हणजे इश्टांनी ताका चाखलोलो My cricketing friend, हांव क्रिकेट खेळटालो पळय ते इश्टांक my other friend, आनी दुसरे आनी इश्ट आसलोले stranger. आनीक वळखना When I तांकां came as a boy of 15 years or 16 years to Andhra आनी 15-16 वर्साचो आंध्रा येयलो or to तेन्ना the state, आनी ह्या स्वातेर हांव येयल्लो पळय to तेन्ना one of the meetings of my father, आनी म्हज्या बापायच्या बरोबर एका मिटिंगेन हांव and when येयलो I saw the revival, आनी हांवें जागृती पळयली men and women meeting God, आनीक दादले आनी बायलो देवाक भेट कोत्तात and people hearing the voice of God, आनी लोकांक देवाचो ताळो आयकोंक मेवता पळय ते I पळयलें said, हांवें अशें म्हटलें oh, how marvelous. हें कितलें सोबीत जावन आसा My soul was thrilled within me. म्हज्या भितर आत्म्यान म्हाका खुशालकाय मेवली I said,
I want more of Jesus. आणि हांवें म्हणलें म्हाका आनीक जेजू अनुभवंक I जाय. was just converted तेन्नाच म्हजे भितर a परिवर्तन few जालें. months earlier, आणि तेन्नाच थोडेच म्हयने जाल्ले. and my heart began to pour out an amazing prayer. आनी म्हज्या काळजांतल्यान व्हडती मागणी येताली. In fact, I was gripped by the spirit of prayer. आनी मागण्यान म्हाका सारको हेंग I was मारलेली. only a high school boy, 16 years old. स्कॉलाक वयतालो फकत 16 वर्सां आहली पळय त्या But तेन्ना. when I prayed, पूण जेन्ना हांव मागणी करूंक बसतालो, people would tremble, लोक कांपतालो people would shed tears, आनी ते रोडटाले पासून. and suddenly they would say, Jesus is before me. आनी ते म्हणटाले जेजू क्रिस्त आमच्या मुखार उबो आसा They दिसता. would see the cross. तांकां खुरीस दिसतालो. My dear friend, म्हजे इश्टानो, and I got a great love for these ordinary people. आनीक म्हाजो मोग वाडलो ह्या लोकां पासत. I began to serve them as a boy. आनी धाकटुलो भुरगो आसतना हांव तांची सेवा करूंक You लागलो. know, when you're 17 and 16 and so on, आनीक 16-17 वर्सांचो आसतना you like to be playful or look for something novel. आनी अशें तरणाटे खेळोंक लागता तो कितें तरी बूक वाचूंक जाय तांकां दिसता. But पूण I didn't go looking for the sights or picnicking here and there. आनी हांव पिकनिकेक आनी थिंगासोर भोंवपाक अशें म्हाका नाका आसलें. I wanted to see God working. म्हाका जाय आसलें देव काम करता तें That पळोवलेलें. became my staple diet. आनीक हेंच म्हाजें एक सदांचें जेवण कशें जालें. If I didn't see the Lord working, my heart would break within me. आनी जरी तर देवाचो वावर तर हांव पळयना जाल्यार म्हजें काळीज भितरल्यान रोडटालें. Before that, I lived for my games, my cricket, hockey, soccer. आनी ताजे पयले फ्यो क्रिकेट हॉकी ताजे पासून हांव जीव दितालो. But पूण now, आतां the weapon of prayer मागणें जें हत्यार जावन आसलें and people getting converted, आनी तातूंतल्यान लोकांचें परिवर्तन and जातालो. these young men going and bringing other souls to the Lord. आनी तरणाटे दुसऱ्यांक पासून देवाशी हाडटाले. You know, no duplicity, no hypocrisy would be hidden amongst them. आनी तांचे भितर दोंगेपण दोन तोंडाची तसलें कांयच नासलोलें. Because कित्याक if anybody went and smoked in secret, आनी जरी तर कोणें तरी सिगरेट तर लिपोवन ओडली जाल्यार God would show it to somebody. दुसऱ्या कोणाक तरी देव They दाखयतालो. would see in prayer this young man secretly smoking. आनी मागण्या वरवीं देव दाखयतालो हो तरणाटो थिंगासर लिपोवन सिगरेटी ओडटा म्हूण. In those days, आनी त्या दिसांनी even pastors and leaders smoked. आनी पास्टर आनी लिडर पासून थिंगासर सिगरेटी ओडटाले. Bishops smoked. बिशप पासून सिगरेटी ओडटाले. But पूण the doctors too were big smokers. आनी दोतोर पासून सिगरेटी ओडटाले. They did not know the great injury that smoking makes in the heart, in the blood flow, blood vessels. ते नॉको आसले तेन्ना ते सिगरेट ओडीत जाल्यार तुज्या काळजान तुज्या रोगतान कितें जातलें पळय तें. And lungs. आनीक तुजे त्या कुशव्यांनी They did not know. तांकां खबर नासली. It is only in recent times. तेन्ना खबर नासलें आतां ते गोमन आयला. But पूण when I began to preach, जेन्ना हांव तो प्रचार your करतालो body is the temple of the Holy Spirit. तुजी कूड आसा पवित्र आत्म्याचो I मंदीर. was a young man. हांव एक तरणाटो जावन आसलो. And whosoever defileth the temple of God, him shall God destroy. आनीक जो कोण देवाचें मंदीर विबाड करता ताका देव विबाड What करतलो. happened? तेन्ना कितें घडटालें. There were people who used to smoke 40 cigarettes, 50 cigarettes. आनी थिंगा लोक आसलो तेन्ना 40 आनी 50 सिगरेटी ओडटा तितले लोक आसलो. They simply had to chain smoke. ते फकत एक चेन स्मोकर कशे आसलोले. But पूण they were freed.
तांकां सुटका मेवली. drunkards were freed. वेबदे तांकां सुटका मेवली. The Spirit of God began to use those very men. त्याच मनशांक देवाचो आत्मो तांकां आतां उजार कोत्तालो. So, जाल्यार we began to see the fruit multiplying. आमी ताचे फळ वाडटा तें पळयताले. When I came to this place first, आनी पयलेच फावटी हांव ह्या सुवातेर आयलो तेन्ना there were 2 tents. Listen, friends. आयका 2 टेंटां So, आसलेलीं. some of you think you're greatly inconvenienced, तुमकां maybe. दिसता कितें आतां बरो दिसना Some of हांगासर. you don't care for the inconvenience. आनी थोड्या जाणांक कांय परवा ना कितें जायत हांगासर हांव हांगा येतलो. My father lived in a little tent. आनी म्हजो बापूय एका My धाकट्या खोंटीन mother आसलो. and father. आनी म्हजो बापूय आनी म्हजो आवय And I lived in another little tent. There were no trees here. आनी आमी धाकटे खोपींनी थिंगा रावताले, झाडां नासलीं. And the trees were neglected, stunted trees. आनीक ती झाडां कोणाक पडलेले ना तसलीं झाडां थिंगा आसलेलीं. A man who was distilling illicit liquor. आनी हिंगा सोरो काडटा पळय तसले मनीस There आसलो. was plenty of that in this place. ह्या स्वातेचेर तसले वावर जायतो जातालो. Police could not even detect where they would hide that stuff. आनीक ते पुलिसांक पसून मेळोन आसलेले तांच्यांनी तो सोरो असो लिपोवन दवरताले. But पूण when this man came to me, जेन्ना हो मनीस म्हजेशी आयलो तेन्ना I did not know what he was doing. हांव नोको आसलो तो कितें कोत्तालो तो. I asked him, "What is your vocation?" आनी ताका विचारलें तुजें काम कसलें काय. Of course, by trade, he was a textile worker, worked in a mill kind of thing. आनीक काम करपी म्हणल्यार तो एक फॅक्टरीन कामाक वयता तसलो मनीस आसलो. And he said आनी ताणें म्हणलें he would steal those spindles and other things. आनी थिंगा सोल्यान तो धाकट्यो धाकट्यो वस्तू चोदतालो. But पूण he was alarmed at my question ताका कितें तरी जालें जेन्ना प्रश्न विचारलो ताणें. because कित्याक he had to tell me that he was running this trade, bootlegging. आनी तो म्हाका सांगोंक पावलो ताणें तो धंदो कितें आसलो पळय तो. Then I asked him a second question. मागीर हांवें परतून दुसरो प्रश्न Are विचारलो. you at enmity with somebody? तुजे बरोबर तुजो कोण दुश्मन आसा काय. Yes. वय. He was shocked again because he did not think that anybody could have told me about him. आनीक ताका शॉक जालो. ताका कशें कॉमन आयलें तो चिंतालो कोणें म्हाका सांगलां काय अशें. He said, "Yes, ताणें म्हणलें वय. I have strong enmity against some brother-in-law or somebody." आनीक म्हाका दुस्मन काय म्हजे भितर आसा थोडे कोणाचे बरोबर. It was an enmity which could have culminated in murder. आनीक तितली ताका पळय दुस्मान काय आसली पळय तो जीव पसून घेवपाक तयार आसलो तो. पूण He repented. ताणें ताजें मन बदललें. God began to use him to heal the sick and cast out demons. देव ताका उजार करूंक लागलो पेकोणी दिवच्याक आनी मेळे आत्मे काडच्याक. Now I could not stay here. I had to go back to my studies. आनी म्हाका हिंगा रावंक जायनासलें. हांव शिकोंक परतून गेलो. Only a few days I would be. By that time, by the way, I had finished my studies. थोडे दीस आसलो पूण म्हजें शिकोवप काबार जाल्लें म्हाका But- दिसता. पूण You see how the fire spread. आतां तुमी पळयात तो उजो कसो शिंपडलो सगळ्याक. The Lord Jesus cannot be जेजू hidden. क्रिस्त कोणान लिपोवन दवरूंक जायना. Can you hide the sun? मळबा वऱ्या सुर्याक लिपोवंक येता All काय. right, clouds come. पळय थोडीं कुपां येता हांव जाणा. But still, you know the day from the night. आनी तरी पूण तुका अंतर गोमता उजवाड आनी रात आनी कितें तें. You know when the sun rises in the morning. आनी तूं जाणाय केन्ना सूर्य पळय तो उदेता तो. In the most overcast sky, there is still light percolating through. आनीक ते मळबार तूं नजर मारी जाल्या पासून तुका दिश्टी पडटा लायट आसा म्हणून. So I could not understand. जाल्यार म्हाका सोजमी काय मेळना. How did these people manage
to hide the Son of Righteousness. आणि पवित्रपणाचो पुताक तेणी कशें काय लिपोवन दवरलो म्हाका सोजमोना. Yes? होय. There were many Christians who were frauds. होय हांव जाणा जायते क्रिस्तांव फोटिंगपणान जियेताले. They were just baptized, I don't know why. थंय फकत तेणी बाप्तिस्म घेतलो कित्याक पासो तें हांव नोको. They took baptism, but I don't know why. ताणें बाप्तिस्म घेतलो पूण कित्याक पासत घेतलो तें हांव नोको. They were never converted. तांचे भितर परिवर्तन They जावंक नासलो. filled the churches with quarrels and fights and whatever. आनी सोबेन येतात ती फकत झगडीं झुजां त्या पासत. The districts were full of drunken Christians. आनी हांगा सोगल्याक बेबदे क्रिस्तांव आसतले. And the rest of the people thought Christianity means for the low people, drunkards and others. आनी जायते जाणांक अशें दिसलें कितें हें क्रिस्तांवपण म्हणल्यार सोकलां आसा पळय ती बेबदे त्या लोकांक हें क्रिस्तांवपण. The other people thought आनी दुसऱ्यांनी अशें चिंतलें we have high philosophy आनी म्हजी बरी व्हडली फिलॉसॉफी आसा up in the sky, आनी सारकें मोडबाक तेकता तसली Hindu philosophy आनी हिंदू फिलॉसॉफी and जायती other philosophies. आनी दुसरे भाशेची फिलॉसॉफी. Oh, we don't want Jesus आनी Christ. जेजू क्रिस्त कोणाक जावं म्हाका नाका. We don't want the white man's religion. आनी हे पाकल्यांचें दोनी We म्हाका don't नाका. want the low caste religion. आनी के सगळे सोकलाचे आसा जाती तांचे धर्म नाका. Right. भितर घोर वेलाय. We don't want Jesus. आमकां जेजू नाका. We will continue to bear these evil fruit. आमी आमचे भितर ही वायट फळां उत्पन्न करीत रावतलीं. What does the Bible say here? पुस्तक हांगासर कितें म्हणटा 11th verse, please. आनी 11वी वोड Woe unto them, तांचे खोटा. for they have gone in the way of Cain तांणी कायनाची वाट दवरली and ran greedily after the error of Balaam. आनी for बालाम reward, कसो दुडवाचे आशेक धांवलो ते भशेन ते धांवता. and perished in the gainsaying of Korah. आनी खोरा भाशेन तांकां ती काबार जाली. My dear friends, म्हज्या इश्टानो, will you tell your children something like this? तुज्या भुरग्यांक असलें कितें तरी काणी तूं सांगतले काय? Son, पुता, I prevailed with God in prayer. हांव देवा बरोबर मागण्यांत झुजतालो. I'll shed my old nature. आनी म्हाजे आदलो स्वभाव तो हांवें सोडून दिलो. The Lord gave me, in fact, a new name. आनी देवान म्हाका खरेपणी एक नवें नांव दिलें. And I know that you will be a fruitful buff. आनी हांव जाणा तूं एक फलादीक My वाल father जातलो. said to me म्हज्या बापायन म्हाका अशें म्हणलें words which I could not believe. आनी जे म्हणलें पळय तें म्हाका सोत मानूंक He जायनासलें. put both his hands ताणें दोनी हात म्हजेर दवरले. upon me. म्हजेर ताणें दवरले. For the first time, I was going to a big campaign alone without him. आनी पयलेच फावटी एके व्हडले मिटिंगेन हांव वयतालो आनी म्हजो बापूय म्हज्या सांगाता येनासलो. He was very sick, कित्याक तो दुयेंत जाल्लो very close to heaven. आनी आतां तो मरणांक पावलो. But he put his hands, आनी ताणें म्हजेर हात दवरलो prayed for me. आनी मागणें केलें. He told me, ताणें म्हाका कितें म्हटलें? God will use you more than he used me. देव तुका उजार करतलो. म्हाका उजार केला पळय ताजे कडेन I सुबेज. could hardly believe those words. म्हाका तें सोत मानूंक जायना ती Because उतरां. my father walked very close to God. कित्याक हांव जाणा म्हजो बापूय कितलो देवाक चिटकोन चलतालो. My dear mothers, म्हज्या आवयांनो, my dear father, मोगाच्या बापायनो, I do not know what you're going to tell
your children. हांव नोको तुमी तुमच्या भुरग्यांक कितें म्हणटलीं पळय तीं. My son, म्हज्या पुता, I have prayed for you. हांवें तुज्या पासत मागणें केलां. I do not leave any heritage of uncleanness for you. आनीक हांवें तुका कसलेंच मेळ्ळें दायज दवरूंक ना. I leave for you a heavenly inheritance. हांव तुका स्वर्गीचें दायज दवरता. God will make you a fruitful buff. देव तुका एक फॉल दिता तसली दाखवेल कोत्तलो. My dear friends, म्हज्या इश्टानो, this is God's purpose. देवाचो हो आवडो जावन आसा. You have not chosen me, तुवें ताका वेचूंक ना, but I have chosen पूण you, ताणें तुका वेचून काडला. that you should go and bring forth आनी तूं फॉलादीक जावचो and म्हूण, that your fruit should remain. आनी तुजें तें फळ उरचें. That whatsoever you ask, आनी जें कितें तूं मागीत जाल्यार may be given to you, I will give it to you. आनी तें तुका फावो जातलें, हांव तुका तें दितलो. Yes, वय, whatsoever you ask. तूं कितें मागीत जाल्यार What fruit? कसलें फळ, What abiding fruit? आनीक जें उत्ता पळय तसलें फळ. And that fruit should come out of you. आनी तसलीं फळां तुवें उत्पन्न करचीं. Let us pray. आमी मागणें करुया. I told you yesterday हांवें तुमकां काल सांगलां, that we are going to have a season of prayer. आनी आतां मागण्यांचो हो म्हयनो आसतलो. And I want you to lift up your hearts आनी to तुमची God. काळजां तुमी देवाक भेटोयात. Oh, loving Father, मोगाच्या बापा, what fruit shall we bring to you today? कसलीं फळां आमी तुजे लागीं हाडचीं काय? Corrupt fruit, corrupt fruit, corrupt fruit. विबाड जाल्लीं फळां, विबाड जाल्लीं Oh, फळां काय? corrupt thoughts, thoughts of hatred, thoughts of greed. आनीक विबाड जाल्लीं चिंतना, आनीक दुयेंस आसा पळय Greed. तसलीं चिंतना, आशा. Oh Lord, म्हज्या सोम्या, what is the heritage that we shall leave our children? आमच्या भुरग्यां पासत कसलें दायज आमी धरून वयतलीं काय? Cleanse us in your blood. तुज्या रक्तान आमकां नितोळ We कर. shall not be trees आनी twice तसलीं dead, झाडां नाका आमी मेल्लीं तशीं. plucked up by the root. मुळांतल्यान उमटल्या पळय तसलीं. Oh God, सोम्या म्हज्या, have mercy upon. आमचेर काकळूत We कर. will not leave a curse for our children. आमच्या भुरग्यां पासत आमी शिराप दवरची ना. We shall be fruitful buff. आनीक एक फळादीक आमी We दाखवेल shall जातलीं. bring forth fruit that endure to everlasting आनी life. आमी असलीं फळां हाडटलीं पळय ती उरता टिकता Oh तसलीं. Lord, म्हज्या सोम्या, visit everyone in this crowd. हांगासर आसल्या पळय तांकां सगळ्यांक तूं हात They लाय. should not carry corrupt fruit home. आनी विबाड जाल्लीं ती फळां ती व्हरची न्हू They घरा. have borne corrupt fruit enough. आनी ताणें जायतीं तसलीं विबाड जाल्लीं फळां आसल्या हाडल्यान. Oh, forgive them, we pray. आनी तूं तांकां बोक्षी हांव Cleanse मागता. them, we pray. हांव मागता तूं तांकां नितोळ कर. Oh, Lord God, who transformed Jacob, सोम्या तुवें जाकोबाचो परिवर्तन that he केलाय. could give such a blessing to Joseph. आनी ताणें जोजफाक पासून ते बेसांव दिवंक What पावलो. kind of blessing shall we give, Lord? आनी कसलें बेसांव आमी दितलीं We सोम्या. cry to you. आमी तुज्या लागीं रोडटाव. Move us by your Spirit तुजे पवित्र आत्म्यान आमकां तूं हात लाय. and deliver us by your power. आनी तुजे शक्तीन आमकां सुटका दी. Let your resurrection power come upon these dear people. पूर्ण जीवनपणाची शक्ती या सगळ्या लोकांचेर तूं Break उठय. every chain. सगळे सांखल्यो मोडून दवर. Break all their fruitless lie, behavior and आनी ways. फोटी मारतात पळय ते सगळे वाट्यो तांचे मोडून घालून तूं हांव मागता. Hear our prayer. असले मागणे हांव मागता.